आहा रे मुवलींग म्हळ्यार एक कितें की तसो हांव पळोवपाक गेल्यार हांवूच खरो मुवलींगान आहा. म्हणजे father in law is expired आज 12 दीस. पूण ओवरऑल हें जें वन डे सेशन आहा, हें वन डे सेशनान म्हाका सिद्ध जाता की प्रमोद सावंताचें सरकार जे कोर इश्यूज आहा ताजेर डिस्कशन अवॉयड करूंक शकता आनी ताजे खातीर हें एक ट्रंकेटेड सेशन तांणी घडोवन हाडलें. हें ट्रंकेटेड सेशन घडोवन हाडलां to meet the constitutional requirement. Constitutional requirement कितें आसता की 6 म्हयन्यांनी सेशन घेवंक जाय फ्रॉम the previous one. ताजे खातीर ताणें तें सेशन घेतलें. So it is a mockery of the constitution, it is a murder of democracy. गोंयच्या लोकांक उत्तरां जाय. गोंयच्या लोकांक स्कॅमां जी जॉब स्कॅम जाला, लँड ग्रॅब स्कॅम जाला, सगळें करप्शन जें वाडलां ताजेर उत्तरां जाय. आनी हे गोंयच्या लोकांचेर एक this is a cruel joke on the people of Goa. It's a murder of democracy and therefore I think one has to protest, one has to at least show that you are not with this group. आतां दीस गव्हर्मेंट, सगळो सरकारान जितले मंत्री आहा तांचे सगळ्यांचो मिटर चालू आहा आनी हांकां सेशन नाका. व्हडलें सेशन जाल्लें ना. आज जालां कितें, हो प्रॉब्लेम कितें, हो स्पिकराची चूक ना. हातूंत चूक आसा सिस्टमाची. सिस्टम कसो करता की governor convenes the session on the advice of the cabinet. कॅबिनेटाक session जाल्लेंच नाका, कित्याक कॅबिनेट सगळें अंदाधुंदी ना आनी ताका तांचे प्रश्न विचारलेले नाका. सो आतां करप कितें? तुका सोल्युशन कितें? तुमी म्हणटले फक्त तुमी प्रोटेस्ट करतात. सोल्युशन कितें? सोल्युशन दुसरे कडेन, we were also part of the Commonwealth that way. In Australia, in UK, in Canada, there is a fixed calendar. वर्साचे पयलींच फिक्स कॅलेंडर आसचें की बाबा हे दिसा हे दिसांनी सेशन आसतलें. हें जर केलें, गोंयचे एसेंब्लीन एडॉप्ट केलें जाल्यार म्हाका दिसता this will be a proactive measure. Sittings जातली आनी control of the government over the legislature will be. Today the government has a control over the legislature, which is a bad thing, and therefore one has to show one's protest against such time. सगळे सगळे ऑपोजिशन खाली घालतले काय? हांव आतां वन मॅन पार्टी. म्हजें हांवें तुका सांगलां, हांव जें कितें करता ताजे पयलीं हांवें दुसऱ्यांकूय विचारलां की तुमी अशें घालचें. थोड्यांक हांवें फोन केले, थोडे मेळटा फोनार, थोडे फोनार मेळना. जाता तितले भशेन as a member of the opposition. Scam म्हटल्यार काल बिचोले परतो एक स्कॅम भायर सरलो, 2 दीस जाले. तेजेर कितें, कशें? तें what I'm saying, विचारतलो कोणाक? आयच्या दिसा उलोवंक जायना. आयच्या दिसा आतां फक्त हें चल्लां. So it is a this thing is basically because government does not want discussion on core issue, सो पण हे पावट running away from discussion. Job scheme अजून आसा काय ना? जॉब स्कॅम अजून आसा काय ना? 100% आहा मरे. अशे जॉब जेन्ना दितात, पयशांनी विकतात तेन्ना ते रिकवर करतात. तो तालांव सरकाराच्या बोल्सान वचपाक, तांच्या बोल्सान वता. हें हांगा मडगांवाय जाल्लें आहा. मडगांवान जें कलेक्शन आशिल्लें फेस्ताचें, ते तो मनीस आपूण आपल्या बोल्सान घेवन गेलो. रिकव्हरी जाता. रिकवरी म्हण ताका अर्थ आहा. सो आतां ह्या प्रमोद सावंत सरकारान नवें सिस्टम हाडलां की तूं लूट मार, तुका धरलो जाल्यार तूं हाडून डेपॉझीट कर. आनी डेपॉझीट कशें करूं येता? 14-14 लाख जर डेपॉझीट जाता एक राती आहा, ते खंय तुज्या अकावंटान गेल्ले, चॅकान आयले? 50 हजारां वयर तुका अकावंट घेना मरे. सेम एक्सायज डिपार्टमेंटांनी जाल्लें. सगळ्या कडेन तेंच जाता. सो हो ताणें, he has institutionalize corruption. This chief minister has institutionalize corruption. Corruption म्हणटा काय, एक एक सारको इन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क दिल्लो आहा. तो हो फ्रेमवर्क की आमी सगळे लूट मार जाले, आमकां धरले, आमी पयशे परते दिले. एक मडगांव सो काय तुका तुजेर गुन्हो दाखल जायना, तूं सुटलो. आयच्यान जी ट्रेन चालू केला कुंभमेळ्याक मडगांवची लंडन सर, कशें? सर, ते फातोर्डा ते लंडन म्हणून ते असले पळय, ते एक्झॅक्ट कितें आनी तो सेम अशें जॉब स्कॅम ते? पळय, हांवें फातोर्ड्याचे लंडन बिंडन ते मुख्यमंत्र्याचे इरिस्पॉन्सिबल कॉमेंटांक म्हाका उत्तर दिवपाचें ना आनी चड करून भायर दिवपाचें ना. ताका भितर उलोवन दी आनी म्हाका उलोवंक दिवन दी, हांव ताजें उत्तर सारकें दिता कितें दिवपाचें आहा. कळ्ळें तुका? न्ही, भायर उलोवन ताजें अर्थ ना. It is a subject matter of matter is also sub judice. It's not proper to speak out, irresponsible to speak out. पण कित्याक कित्याक म्हणप हें आतां? ते म्हणप ताणें his choice. मुख्यमंत्र्याक खंयच्या लेवलाचेर वचून कितें उलोवप तें ताका एक हें आसपाक जाय. तें जर ताका ना जाल्यार तें ताणें उलोवचें. पूण पूण ताजी खूब आहात. ताका सादें सांग. Suppose he is not running away from discussion on core issues, why is he not holding a proper session? घे म्हूण सांग बरें सेशन, सारकें बिंदास बरें सेशन घे, डिस्कशन जावन दी. कोणाची स्कॅमां आसूं दी, आमची आसूं, ताची आसूं, सगळ्यांचे बजट सेशनाचे लिपता कित्याक, धांवता कित्याक? बजट सेशनाचे एक्सक्यूज दिसले. अरे, बजेट सेशनाचे दीस, हांव 13 वर्सां आमदार आहा. 13 वर्सांनी फक्त मनोहर पर्रीकार पांडू. जेन्ना आशिल्लो तेन्ना हें वन डे सेशन जाल्लें. तेन्ना आमी वचून फ्रॉम the हांवें वचून ऑपोजिशनाचे मेजर लिडरा कडेन रिक्वेस्ट केलें की बाबा, तुमचे कडेन हांव मागता की बाबा, ताका टर्मिनल डिजीज आहा आनी ताजे खातीर तुमी तें करून दिवचें म्हणून. हें तांणी तांचें काळजी व्हडलें आशिल्लें, तांणी अलाव केलें. आज कोण दुयेंत जाला? आज कोणाक हें दुयेंस आहा आनी आज कित्याक हें सेशन एक दिसाचें घेवपाचें? आनी तुका हांव इतिहास सांगता, जंय सेशन एक दिसाचें घेतलां ताजे मागीर मुख्यमंत्र्याक बदलला, कित्याक तांकां परमिशन मेळना वयल्यान सेशन घेवपाक व्हडलें. They are afraid that they be expose. हेका सांगू ते दत्ता, stop करनाका. सांगू.